आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ एंड ज्युडिशरी लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हे हांच्या कडल्यान लेटर 5 फेब्रुवारी 2021 हे येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ द इंडिया 23 जून 2015 हाजे कडल्यान लेटर येयल्लें. सेम थिंग आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यूअस आसा. इट इज नॉट नाव ओनली. ओके, 6 जुलय 2023 परत मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड ज्युडिशरी. ओके, ते जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केला. ओके, 15-20 24/5/2023. ओके, हे लेटर जे आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023 आतां 7 फेब्रुवारी 2023 7 तारखे दीस केला. 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे बऱ्यान. हय. सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. पॉयंट इज आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर, आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जे आसा पळय न्ही ते सेन्सस 2001 हे कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू एंड काश्मीर म्हणत किंवा आसाम म्हणत किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या नुसार दिल्या. आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां अजून पर्यंत मेळूंक ना. हो विशय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला, आमी स्वता ह्या हावजात रेजोल्युशन पास केला. आमी पॉलिटिकली बी हो विशय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा. ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखे दीस विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटिव्ह घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स जेंच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्ले तांकां घेवन म्हाज्या कडेन आयलो. ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जाले आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला. आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखे दीस स्पीकर सर हाजे जे आहा पळय न्ही आमी 16 तारखे दीस टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन. आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखे दीस मिटींग जातली. म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीच्या MLA म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आफयतात, पण ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतले तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनांत. आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता. बट एक गजाल हांव स्पीकर निश्चित सांगता, आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे इट इज अकॉर्डिंग टू द सेन्सस 2011 मेळूं किंवा 2026. बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 4 सीट किंवा अकॉर्डिंग टू डॅट 3 सीट वॉट एवर द थिंग्स जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू डॅट जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेंत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा. आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार यू कॅन वर्क अ मेकॅनिझम की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत इट इज अ पॉझिटीव चेंज जी आसा पळय न्ही हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा, तुमकांय दिसता तशें आमकांय बी दिसता. म्हणून फाटल्या असेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें 100% मेळटलें. डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू हे रिजर्वेशन दितलें हे फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदा सांगता. आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसत किंवा कंटिन्युअस हेन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात, बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा, मिनिस्टर आसात, बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा. आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले एक हांव सांगता. 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पीकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखे दीस मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिव्हली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाच्या नुसार आमचो प्रयत्न आसा.